आज सुवार्थेंत सर्गींचे राज म्हणलें उतर 4 फावटी येता आनी सर्गींच्या राजाचें लॉजिक वा राजांव विवरिता. जेजूच्या काळार भुरगीं लेकाक नाचल्लीं म्हणलें आमी जाणाव. भुरग्यांक मान नासलो, अधिकार नासलो, तांच्या उतरांक मोल नासलें. सर्गींच्या राजांत सकडामोरणी व्हड कोण म्हणून विचारलेल्या सवालाक जेजू जो कोण आपणाकच कलतो कर्ण ह्या भुरग्या परी जाता तो सर्गींच्या राजांत वर्तो जातलो म्हणटा. ल्हान भुरग्या परी जावचें म्हळ्यार जेजूनच सांगचे प्रमाणे खालती जावचें, अधिकार नासलेले परी जावचें. तेच परी जेजू सर्गी तांचे दूत सर्गींच्या म्हज्या बापाचे मुखामळ कळनासतना पळयतात म्हणालो. मातेवाचे सुवार्थेंत दोंगरा वयल्या प्रसंगाच्या 8 बागींचे शिकवणेन जेजून सादी मोळीं कितलीं बागी ती दादोशी जातली म्हणा, नितळमणाची कितलीं बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो म्हणा. भुरग्यांक आनी भुरग्यांचें खालतें सादें बळेपण, नितळ मन, शिसपणाचो वांटो जाता, शिसपणाचें लक्षण जाता. सर्गींच्या राजान सकडावरणी व्हड कोण म्हणून व्हड सवाल करतेल्या व्हडांक तांच्या सवालाक ल्हान जावपाचे गरजेची जाप मेळ्ळी. व्हडांक ल्हान जावंक सलीस न्हय, अधिकार आसल्ल्यांक अधिकार नासतना आसूंक सलीस न्हय, हुद्दो आसल्ल्यांक तो हुद्दो सोडूंक वा हुद्दो नासतना जिवंक भोव कश्ट आसयेत. देखूनच सुवार्थेचें सर्गी राजाचें राजांव एक पंत आव्हान, गूण करपाचें साधन आनी नीज अर्थान वर्ती जावपाचें विधान.